प्रत्येक नॉर्थाकसून वेस्टाक वचून ते सावथाक एकूच आवाज येता तो म्हणल्यार चलो मडगांव, चलो लोहिया मैदान. लोहिया मैदान केन्ना आपयता? जेन्ना गोंय त्रासान पडलें, जेन्ना गोंय रडटा तेन्नाच लोहिया मैदान आवाज दिता. आयज जे हुतात्मे जेणी आपलें बलिदान दिलें गोंया खातीर आनी आमकां आयज सुशेगाद जगपा खातीर हें गोंय दिल्लें आसा, ते खंय तरी आयज घुसपडटा. तेणी एक आवाज दिल्लो आसा. ते सामान्य जे आमचे लोक आसा, ते सोशल एक्टिविस्ट आसूं, ते राजकारणी आसूं, जावं गोंयचे मोगी आसूं, ते आयज एक आवाज दिवंक लागलेले आसा. चलो मडगांव, चलो लोहिया मैदान. येता ते 1 तारखेक सांजेचे 5 वरांचेर सगळे गोंयकारांक उलो मारलेलो आसा. हो उलो जावन आसा गोंयकारांचो, ते रडटा ते धडतरीचो, आमच्या गोंयच्या धडतरीचो उलो जावन आसा. सामान्य जो मनीस आयज उलो मारता तुमकां, तो खंय तरी लोहिया मैदान आमचे रडटा. लोहिया मैदान केन्ना रडटा? जेन्ना खरेंच गोंय आमच्या त्रासान पडलां. गोंयकार जेन्ना रडटा, ताका कळोन येयल्लें आसा गोंयकार आयज त्रासान पडोंक लागलेले आसा, तेन्ना एक उलो मारला. त्या उल्याक आमी साथ दिवपाची गरज आसा. येता ते 1 तारखेक लोहिया मैदानाचेर आमी प्रत्येक जाण हजर रावतले आनी गोंया खातीर जो कोल येवपाचो आसा गोंयांत, जे हे गोवोरमेंटान आमचे लोकांचे कांयच आयकनासतना जे आमचे सगळे प्रोजेक्ट जे लादपाचें काम चालू केल्लें आसा, हो एक नॅशनल हायवे बसून तेजोच एक कनेक्टिविटी आसा. आज याद येता म्हाका फादर बिस्मार्काची. फादर बिस्मार्क सदांच सांगतालो, संजय हो जो नॅशनल हायवे हो कनेक्टेड टू कोल म्हणटालो तो. म्हाका आयज याद येता तेजी आनी तो सदांच झगडटालो. आयज जर हो नॅशनल हायवे येयलो जाल्यार हो कोल हब जो आसा तो 100% येतलो. कित्याक तो कुमारजुव्यां मडकय ह्या वाटेनच्यानूच वयतलो आनी जितली जमीन आमची आयज बोमान घेतलेली आसा ती कोल हब करपा खातीर घेतलेली आसा. आनी ह्यो जेटी ज्यो प्लांट केल्ल्यो आसा लोकांक विश्वासान घेयनासतना त्यो अंधाधुंद वेपार हेणी चलयल्लो आसा. गोंय आयज खंय तरी काबार जावपाचे वाटेर वयता. थंय एक आस दिसून येयल्ली आसा. ते गोवा फॉवर्ड जावं, आरजे जावं, काँग्रेस जावं, आप जावं, प्रत्येक ज्यो पार्ट्यो गोंयान आसा तेणी राजकारण कुशीन दवरून एक गोंयकार म्हणून खंय तरी एकठांय येयल्ले आसा. बऱ्याची गोश्ट फर्स्ट टायम आमी पळयता गोंयान राजकारण कुशीन दवरून खंय तरी गोंया खातीर गोंयकार म्हणून आयज एकठांय जावन हे झूज मारपा खातीर फुडें पावल घातलेलें आसा. आमी सल्यूट करता तांकां. कित्याक गोंयकारांक खंय तरी गोंयकार चिंतताले बाबा आमकां सांबाळटलो तरी कोण. ते 12 वर्सां घुसपटोन मरोंक जाल्ले आसता. हे गोंय खंय वयता तेंच कळनासलें. कित्याक आयज गोंयकार हे राजकारण्याचे हितून सगळो स्वार्थी जाल्लो आसा. येणारी पिळगी आमची कशी जगतली? आयज हे दुशीत वातावरण कशें जाल्लें आसा. आनी जर कोल हब येयलो आनी हो कोल जर आमचो हांगासर ट्रान्सपोर्टेशन चालू जालें जाल्यार येणारो काळ आमचो हे भुरगे कशे जगतले हेजो विचार हे जाणटेल्यांक आयज पडलेलो ना. प्रत्येक आयज फक्त राजकारण लागलेलें आसा. बाबा गोंय सांबाळटलें म्हणून आयज एक आमी विचार केलो आनी प्रत्येक गोंयकारान आयज एक पावल जर आमचे शेनवारा दीस सांजेच्या 5 वरांचेर ते लोहिया मैदानाचेर मारलें. लोहिया मैदान आयज तुमकां आवाज दिता. लोहिया मैदान केन्ना आवाज दिता? जेन्ना खरेंच गोंयाचेर संकट येता तेन्नाच ते हुतात्मे खंय तरी जागे जाता. ते आतां आयज उलो मारता सगळे ते जावन आसा एक गोंयचो आत्मो. हो गोंयचो आत्मो आयज खंय तरी रडटा आनी तुमकां उलो मारता गोंयकाराक. ते नॉर्थ टू सावथ दोनी सगळ्या लोकांनी आयज एकठांय येवचें पडटलें आनी हें झूज जें उबारलेलें आसा, ही वाटचाल जी फुडली केल्ली आसा ते वाटचालेक आमच्या हातभार लावचो आनी गोंय वांटोवपा खातीर प्रत्येकान साथ दिवचो.